मुखेलवोर नव्यान जोल्मूंक जाय देवाचें राज पळोवंक मेळटलें। नियाळाक आदार निकोदेमोस जेजूक रातचो मेळूंक येता। ताका जेजूचें पडलेलें अशें न्हय, पूण ताच्यो ताका आनी खबरो जाणा जावंक जाय आसल्यो आनी तो व्हडलो शिकलोलो मनीस। ते पासत जेजू ताका एक आव्हान ताचे मुखार दवरता। जेजू म्हणटा, तूं कितलोय शिकलोलो आसूं, पूण तूं नव्यान जल्मूंक जाय, ना तर सोर्गीचें राज कितें तें तुका समजोचें ना। निकोदेमोस चोरयां आपलो बावाट जियेवंक सोदतालो, पूण जेजू ताका उक्तेपणी बावाटाक तीरपणान वेंगोवंक आनी जियेवंक मागता। आयज कितलो लोक आमचो चोरयां आपलो धर्म जियेतात, तोडीं लिपोवन जियेतात आनीक तोडीं भियेवून जियेतात। देखीक सावदी अरेबिया लोकांच्यान उक्तेपणी धर्म जियेवंक जायना, पूण तांचो बावाट जेजूचेर खोल आसा, कित्याक तांकां ताचो अनुभव आसा। मणिपूर बावाट्यांक कितले त्रास कोश्ट पडले, तोरूय तीं आजून पर्यान आपलो धर्म उक्तेपणी आनी भियेनासतना जियेतात, कित्याक आत्म्यान जल्म तांणी घेतला। आमचो धर्म आनी बावाट आमी कशी जियेतांव काय म्हजो थाराव। भियेनासतना आनी लॉजे नासतना धर्म जियेवून जेजून दिल्ल्या आत्म्यान बावाट